Gowde from and Erika, she is the only one gold medalist from the Sabah State Goa State. Thank you. Giovanna this year is also with this year. With the fight. Already received the payment for bronze medal. Hello India. Watching gold Kiran Kambli sir bronze medal and Asmita Hello India sir. एक से फोटो लेने में डाले सर Welcome all the medal winners as well as the Goa team, men and women, which is going for the senior national at Nagpur. We have with us Sri Ramesh Tawadkar, the Honorable Minister for Sports and Youth Affairs, Tribal and Art and Culture. Request a big round of applause to sir. In a very fast manner, and we have seen the very much so many activities in a very short time. And main importantly, after taking the charge as the sports ministry, I think we are getting the medals for the state of Goa. Now request Ajay Gowde sir, who has been with the speed of Minister sir, he will be going and promoting the sports in Goa at a national level. I request you sir, kindly welcome. I on behalf of Director of Sports News Office, I welcome Honorable Minister for Sports Ramesh Tawadkar sir. With his guidance, the sports department has been going ahead with different I would say initiatives that promotes Khelo India as well as other sports in Goa, and the results are in front of us. Khelo India kids have gone kickboxing, UC weightlifting, and now senior national teams are going for nationals in Nagpur. So I thank Honorable Minister for the entire support and guidance that has been handed by him all the time. I request her to address the athletes who are going as well as winners. खेलो इंडियाचे कन्सेप्ट त्या कन्सेप्टच्या अंतर्गत कालच आम्ही 2 इव्हेंटा खाली मेडल्स मेळ्ळे तांचे कॉंग्रॅच्युलेशन केल्लें आसा. आज तश्यो परत 2 टिमी तांकां 5 मेडल ऑलमोस्ट मेळिल्ले आसा. म्हणजे किकबॉक्स आनी वेट लिफ्टिंग ह्या 2 गेमी खातीर तांकां मेडल मेळिल्ले आसात. तशीच आमची क्रिकेट टीम जी आसा तांचे नागपूर हांगा जो इव्हेंट जावपाचो आसा त्या इव्हेंटा खातीर आज वचपाक सज्ज जाल्ले आसा. खरें म्हळ्यार ह्या सगळ्यांचें हांव कौतूक करता भुरग्यांचें. कॉंग्रॅच्युलेशन करप तितलें थोडें, कारण ताणें आमकां गोंया खातीर नांव मेळोवन दिल्लें आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जेन्ना आनी म्हाका आनंद जाता त्या खातीर हांवें जेन्ना स्पोर्ट्स मिनिस्टर चार्ज घेतलो, तशेंच आमचे डायरेक्टर अजय बाब गावडे आनी जेन्ना स्पोर्ट्स मिनिस्टर आमी दोगूय जणांनी चार्ज घेतकच जें आसा की ज्या प्रकारचो सपोर्ट ह्या सगळ्या इव्हेंटांक गेमीक अपेक्षीत आसा तो सगळ्या प्रकारचो सपोर्ट आमी करत आसा. आनी त्यामुळे एक प्रकारचो उत्साह आमकांय येल्लो आसा, एक प्रकारचो उत्साह भुरग्यांक आयिल्लो आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान अपेक्षीत आसा की गोंयांत जशें नॅशनल गेमी जाल्यो तशा तरेचे मेडल्स आमकां मेळ्ळे की ताजें एक फुडें कंटिन्युएशन आसचें हें आमकांय दिसता.
तशा तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर बाकी सगळे गजाली आमी घेत आसा आनी त्यामुळे हांव इतलें सांगतात की अशा तरेचे भुरगे जेन्ना जे प्रमोट करता जाता त्यामुळे आतां हांव ताजे विचार करतालो म्हणजे ताजे एक स्कीम कितें तरी आमी डिजायन करपाक जातलो की एखाद्या भुरग्याचें स्कील जर म्हणजे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जर ताका डेवलप करपाचें आसा तर जायत म्हणजे देशभरांची जी सेंटर चालू आसा एक्सलन्स सेंटर जी आसा चालू आसा ती वचून जर एखाद्या भुरग्याक जर 1 year 2 years जर कोचिंग घेवपाचें आसा तर जायत जाल्यार त्या संदर्भांतली स्कीम घालून की त्या भुरग्यांक आपलें स्कील डेवलप करून तांकां नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल लेवलाचेर जे आसा न्ही तांकां परजळपाक तांकां संदी मेळटली आसा आनी तातूंतल्यान स्पोर्ट्सांतल्यान तांचें करियर जावपाक शकता असो एक विचार आमी चालू आसा त्याच बरोबर स्पोर्ट्स स्कूल कन्सेप्ट तोय आमी फुडें व्हरपाक सोदता जेणे करून जे आसा पावस मागीर सदोस समज गोंयांत पावस पडटा त्यामुळे खंयच्याच प्रकारच्यो फिजिकल एक्टिविटी पावसान करपाक मेळना त्यामुळे इंडोर फेसिलिटी डेवलप करून जर आमी जर ह्या अशा तरेच्या भुरग्यांक जर तांकां पूर्ण फेसिलिटी दिली आसत जाल्यार आमकां तातूंतल्यान तांचें स्कील डेवलप जावपाक मेळटा म्हणजे स्पोर्ट्स प्रमोट करपाचे जे भुरगे तांचे करियर हो कन्सेप्ट विचार करून आसा न्ही तो करपाक जाय अशें तरेन म्हाजें स्वताचें धारणा आसा आनी त्याच कोणातून की अशा तरेच्या भुरग्यांक सगळ्या प्रकारचे सहाय्य सहकार्य आसा ते स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट मेळटले परत एकदां सगळ्या विद्यार्थ्यांनी सगळ्या जे आमचे स्पोर्ट्स पर्सन आसा तांचे सगळे कौतुक करता ताणें अशाच प्रकारचे फुडल्या काळांत सुद्दां आसा न्ही बऱ्या तरेचे स्कील ताणें डेवलप करचें आनी नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल पद्दतची अशा पेक्षा वेगळी टेनिस बॉल अशें रावता फ्लॅट जाय भायर सर
आमकां हांगा नागपूर हांगा जावपाचें आसा त्या गेमीचे आज आमचे बॉयज आनी गर्ल्स अशी टीम जी आसा ताजें सिलेक्शन जाल्लें आसा आनी ती टीम फाल्यां वता आनी त्याच प्रमाणान आज ताजें म्हणजे तांकां बेस्ट विशीज दिवपा खातीर विशेश करून सगळे स्पोर्ट्स पर्सन कोचीस बाकी सगळे आयिल्ले आसा म्हाका दिसता निज्या काळान जे आसा की म्हाका दिसता टेनीस क्रिकेट फुटबॉलच्या टिमी भितर आमच्या गोंयच्या टिमीन भरपूर परफॉर्मन्स बरो दाखयल्लो आसा आनी तो परफॉर्मन्स तांणी कंटिन्यू दवरपाचो आसा आनी त्याच प्रमाणातून म्हणजे एज ए स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री तशेंच आमचे स्पोर्ट्स खात्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या कोचीस आनी भरपूर सहकार केल्लें आसा की अशाच प्रकारचे सहकार जे आसा कंटिन्यू उरतलें आनी जेणे करून तांचें स्कील बरें डेवलप जावचें आनी त्याच बरोबर नवीन प्लेयर जे आसात की ह्या गेमी भितर येवचे ही आमची अपेक्षा आसा आनी त्या नवीन प्लेयरांनी सुद्दां जे आसा न्ही की जी गोंयची परंपरा आसा गेमी दर फावट बऱ्याच फावटी फर्स्ट प्लेस किंवा सेकंड प्लेस बऱ्याच फावटी फर्स्ट प्लेस ती फर्स्ट प्लेस ही कंटिन्यू दवरची आनी जेणे करून जे आसा न्ही आपलें करियर तारी करचें अशी अपेक्षा करता आनी परत एकदां त्या सगळ्या जे स्पोर्ट्स पर्सन आसात तांकां विशेश दिवन तांणी बरो रिजल्ट हाडचो ही अपेक्षा करता. थँक्यू सर.